फोणेच्या नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्साची अवतिकाय पळोवन फोणेकार जाब विचारपाक लागिल्ले। सादे मार्केट कॉम्प्लेक्स सांबाळपाक जमना, पसरकारांक न्याय दिवपाक शकनात जाल्यार हांगा गोरवां काडून बांदात असोय सल्लो फुर्योज जाल्ल्या फोणेकारांनी दिलो। हे सगळे गोवा 365 थळाव्या अधिकाऱ्याच्या नजरेक हाडून दिले। त्या उपरांत फोणेच्या नगरपालिकेन रोखडीच दखल घेत मार्केटाचो प्रश्न तडीक लायलो। पळयात। फोणेच्या बाजारांतली ही 4 माळ्यांची बिल्डिंग 2011 ती बांदिल्ली। फाटल्या कांय वर्सां सावन ह्या कॉम्प्लेक्सांतली पाखी फुटून गळटी लागिल्ली। पसरकारी बेजारिल्ले आनी गिरायकय। पूण आतां हे मार्केट जाग्यार पडपाच्या मार्गार आसा। कामाक सुरवात जाल्या। पावसा आदी काम पुराय जातले, तशेंच पावसाचे उदक मार्केटांत येवचे ना अशें आश्वासन फोंड्या नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष रितेश नायकान दिलां। मीडिया 365 आनी उजवाड्या काडून हांगा पत्रे घातले। ताका लागून म्युन्सिपालिटी आमचे चेअरपर्सन आसा रितेश नायक आनी इमिजिएट एक्शन घेवन हांगा पत्रे घातले आनी आमची समस्या पयस करून केली। आनी खरेंच आतां प्रेसिडेंट करपाक म्युन्सिपालिटी कित्याक इतले वर्सां कोणें घालूंकच नाशिल्ले, आतां घालून उजवाडी येवन गावी भायर गेले आनी लोकांक सगळ्यांक आमच्या बरें। आतां व्हडले प्रॉब्लेमूय जावपा लायट नाल्यार सुद्दां आमकां क्लियर दिसतलें क्लियर। आतां तें कितें जालां तें ऑलरेडी प्लंबिंगाचें आमी काम सुरू जालां। पत्रे आतां पळय सगळे करून 2 पत्रे आमकां रिप्लेस करपाक जाय। मागीर नट बोल्ट जे सुटला ते आमी आतां रिप्लेस नवे घालता। आनी हें गटर आसा पळय, गटरांतल्यान तें उदक येतालें तें सुद्दां आमी एपॉक्सी कोटींग तेजें करतले आनी ते एपॉक्सी कोटींग करतकीच तांचें उदक पडपा ना आनी पत्रे 2 रिप्लेस करतले की 2च ते क्रॅक आयले। बाकी सगळे नट बोल्ट जे लूज जाला ते आमी फिक्स करतले, नवे घालतले इतले। आनी आतां काम ऑलरेडी आमी सुरू केलां तें, सो पत्रे सुद्दां आमी पावसा पयलीं सगळें काम कंप्लीट जातलें। फुडें आमकां पर्मनंट सोल्युशन जाय जाल्यार आमी कोड आसल्या कारणान करपाक मेळना, मागीर तें टेंडर करून आमी तें काम फूल फेस करतले। सद्या एपॉक्सी कोटींग करतकीर उदक पडपाना आमकां सांगलो तेणें जो कोण हें आसा तो। आतां हें करपाक काम करपाक कितलो खर्च येतलो? तुमचे ते आतां पत्रे आमी जशें आतां म्हाका फाल्यां आमी पत्रे आमकां बिल येतलें तेन्ना आमकां कळटलें नट बोल्ट पत्रे कितें लागतले ते आमी फाल्यां आमकां सगळें आमी रिक्वेशन करतले आनी आमकां कळटलें कितले खर्च येतले। आतां म्युन्सिपालिटी करतली? आतां म्युन्सिपालिटी करतले आनी इवन एपॉक्सी कोटिंगाचें सुद्दां म्युन्सिपालिटी बेर करतली कॉस्ट। तें बिल आतां येतलें। पावस भितर येवपाना कित्याक आतां लीक जावन भितर पडटलें न्ही पावस सगळो उदक जातालें सगळें तें जावचें ना। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी भक्ती पै बाळगी।